Vinay Ram, Tumkur district, Gubbi Taluk, in Karnataka. Now I am presented in Ayodhya Rama Mandira in Madgaon. This model is presented in promoted for Rama Ideology Principle. This is starting from 2022 to at present. This is 96th Pradarshan. I am Sankalpa in 108 places in Bhishma Pratigna. This continuously Pradarshana in 2022 to 2025. So This model is made up of wood, foam board, thermocol. This is look like a palace. Some old age people do not go for in Ayodhya. They have seen for this model in here only. This is completed model. This model like Ayodhya temple. Ayodhya temple completed. Start now sir. म्हजें नांव सतीश मुंगरवाडी. हांव मठाचे ट्रस्टी आसा हांगा आनी आज आमच्या मठान स्वामीजीन हें लायिल्लें, प्रदर्शन लायिल्लें आसा. हें 96 प्रदर्शन आसा. हाचे पयलीं 95th पर्तगाळे मठान जाल्लें आशिल्लें तांगेलें आनी आयच्यान तो प्रदर्शन सुरू जातलें सांजचे 5 नंतर आनी हे 22 तारीख पर्यंत आसतलें. हें प्रदर्शन 7 दिसां खातीर आसतलें. सकाळी 10 ते 1 आनी सांजचे 5 ते 8 पर्यंत आसतलें आनी सगळ्या लोकांनी येवन हाजो प्रदर्शनाचो लाभ घेवचो. कोणाक अयोध्या वचपाक मेळना, जायना, कोणाक ल्हान भुरगीं आसा, कोणाक येवन तांच्यांनी हें आतां ही प्रतिकृती जी आसा, हे अयोध्याचे कंप्लीट मंदिराची प्रतिकृती जाल्ली आसा आनी प्रत्येकान कोण येवन हाचो प्रदर्शन पळोवन वचचें अशें आमी तांचे कडेन मागतात, तांचे कडेन मागतात. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.